Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Arkan Jesu, Hoglap Jesu, Vandan Jesu, Tuti Jesu, Ye Jesu, Ye Jesu, Yarati Chavela, Yarati Chavela, Tuje Sangata, Ravonku, Tuve Amka, Apoilai, Yakatir, Arkan Tuka, Hoglap Tuka, Vandan Tuka, Tuti Tuka, Jesu, Jesu, Tuje Sangata, O Toda Vela. करसूंक हांव संतोष पावता म्हाका हांगासर आपण हाडल्या खातीर हांव तुका दीन वाचता अर्कां जेजू होगळाप जेजू वंदन जेजू स्तुती जेजू होगळ भाव बिरणो स्नानीक जू हांव ताचे दोगां आपोस्तलां सांगता रावण आसतना जेजू तेनेच्यान पाशार जालो आनी स्नानी जू हांव न्हू जेजूक दाखोवन म्हळें पळया देवाची शेळी तितल्या म्हणलेंच ते दोग जाण आपोस्तल जेजू फाटल्यान गेले आनी जेजू लागीं विचारले लागले जेजू तूं खंय रावताय आनी जेजून म्हळें येया आनी पळया आमकांय पाद्रे म्हणे हांगासर सांगिल्लें आज राती येया जेजूक मेळोंक जेजू खंय रावता पळया हांगासर आमी आयिल्ले हांव न्ही आमकां आपोवन हाडलां कोणें आपोवन हाडलें जेजून आमकां आपोवन हाडलें आमी आयिल्ले हांव न्ही संतोष पावया दोशी जावया तोच जेजू आतां आमकां आपयता येया म्हजे सरशीन म्हजे सांगाता रावा थोडो वेळ करसिया संतोष पावो न्हू जेजू सांगाता रावोंक आमी आशेवया जेजू आपयता म्हणलें गीत आमी जाणाव परत्यान गायला जावं पुरो आमी परत्यांनी बोटी गावन ताजो सांगात आमी बगया जेजू म्हाका आपयता जेजू तुका आपयता सगळां ताजे सांगात रावोंक आपयता संतोशान हें गीत गावन ताजो सांगात आमी बगया जेजू आपयता कित्याक आपयता गावया तुका आमची पोसता धैर्यान आमकां भरता तुका आमची पोसता धैर्यान आमकां भरता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारे तक्षण जेजू लागीं आसता खंयच्याय घडये उलो दिल्यारे तक्षण जेजू लागीं आसता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांतल्या जेजू आपयता वय जेजू तूं म्हाका आपयताय तुजे सांगाता रावोंक तुजे सांगाता वेळ करसूंक तूं आपयताय म्हजे दुखां पोसूंक म्हजे कश्ट आयकूंक म्हजे समस्या आयकूंक म्हाका सर रगड्यांतावन आपयांतावन म्हाका बाचावी दिवंक तूं म्हाका आपयताय आज तुवें म्हाका आपयलाय तुवें सुरले कश्ट तुवें घेतलो तो कुरीस
तुवें भोगलें तें दूख हांवें न्ही आलो न्हू म्हजे ही कश्ट म्हजे ही समस्ये म्हजी ही दूख सोसूंक बोळ त्राण गटाय जोडचे खातीर ह्या खातीर जेजू हांव तुका अर्घ दितां म्हाका तूं आपयताय देखून तुजे संग आतां रावण तुजे कश्ट नियाळोंक हांव संतोश पावतां तुका दिन वाचतां कश्टांत सांपडताना नश्ट आनी आडसताना निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता कष्टांत सांपडताना नश्टांनी अडचताना कष्टांत सांपडताना नश्टांनी अडचताना निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोबांतल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता एक घडी बरो सकड आमी येवक्रिस्तांतल्या जेजू पळोवया तुमचे दोळे अंगात कंचया कितें भोगता समाधान भोगता संतोष भोगता संतोष भोगा तो काळजान भोगोवन दी मोतीन तो भोगोवन दी सगळ्या कुडीन तो वाळोवन दी कितलेशे जण देवाक सोदूंक देवा पळोवंक आशे येतात गुड्या वयर तपास करतात पर्वताच्या वयर चडतात अनुभव जायना निराश जावन फाटीं येतात पण भावा आनी भयणी तुका ह्या राती जेजून आपोवन हाडलां पळय ताका हांगासर ददोशी जा खुशी पाव अनुभव कर हे रातीचें जागरण म्हळ्यार फकत कंदारांक हांवचें आयकोवचें मात न्ही अनुभव करचो भितरल्यान भोगोवचें हांव जेजूक भेटलीं जेजू म्हजे लागीं उलयलो हांवें ताका पळयलें पळय आतां तुवें पळयलो देखून तूं सत मानताय पळय नासतना सत मान पत्ती येवचें कितले बागी म्हळां सोम्या तोमासाक हांव आतां पळोवनूच आसा बागी हांव ह्या वर्ती अनुभवा खातीर अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या मोगला तुका सोम्या जेजू मोगला तुका सोम्या वंदन तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका येसुवे स्तोत्र येसुवे स्तोत्र येसुवे आराधने येसुवे आराधने येसुवे वंदने येसुवे वंदने येसुवे स्तुती येसुवे महिमे येसुवे महिमे बसया भावानो भयण्यानो येदोळ पर्यंत आमी गेस्सेमनी मोळ्यांत आसले हांव न्ही गे मस्त बरें करून आमी ध्यान केलें आतां आमी गेस्सेमनी मोळ्यांत हांव न्हू भायर येवया खंय या गेस्सेमनी मोळ्यांत भायर येवं न्हू आमी पिलाताच्या आंगणाक या पयलें रगत घामेल्लो रगत देवुल्लें गेस्सेमनी मोळ्यांत आतां दुसरें रगत देवचो जागो पिलाताचें आंगण आनी थंयसर रगत देवुल्लें कशें जरबादाच्या माराणी दुखीचो दुसरो मिस्तेर जेजूक खांब्याक बांदून जरबादांनी मारतात देखून परत्यान आमी जेजूचे कश्ट नियाळूंक मुखार या तो एकलो पिडेस्त आस्पत्रेच्या कटल्यार न्हिदोन आसुल्लो कठीण दूख ताका एक्सक्रुशिएटींग पेन म्हणटात पळय कठीण दूख सोसूं तांकां ना एक दीस अशें दुखी नासतना
ताका एक ताळो आयकता. ताळो एका सुकण्या असो बऱ्या ताळ्यान मादूर ताळ्यान गावचें. ताका इतली खुशी जाता की तें सुकणें कशें आसा गाय म्हूण चिंत पळोवंक तो आश येता. पूण वशीर म्हळ्यार उठोवंक जायना. तरी आसलें सगळें बळ एकठांय करन कश्टांनी त्या जणेला कशें येता तो. तिळन पळयता भायर. तें पळयल्लें दृश्य ताका एकत्र ते सगळे कश्ट ताका विसरशें दूख विसरशें करता. कितें पळयलें ताणें? तें सुकणें गांवचें सुकणें खंय आगी म्हण एका खाणट्यांच्या पोल्यांत आसा. कितें खाण सोदूंक गेल्लें तें खाण खावन भायर उपया म्हणून ताचें उबो फाकट तें विस्तारायतना थंय आसलेल्या खाणट्यांनी ताका अरणून धरलें. कितलें चड तें उबो प्रयत्न केलें खाणटें तितलें चड भितर रिगलें. रगत पाजरतालें पूण तोंडांतल्यान मात्र मधूर गायन भायर येतालें. एकच पोटी त्या सुकण्याचे कश्ट जाल्यार तोंडांतल्यान मधूर गायन पळोवन ओ म्हणटा त्या सुकण्या पळयतना म्हजे कश्ट कांयच न्हय. त्या सुकण्या पळयतना म्हजे कश्ट कांयच न्हय. मस्त पटी आमी आस्पत्रेक भेट करन फाटी येतना कितें म्हणचें? आस्पत्रेक एक पटी गेल्यार पुरो अप्रूप आस्पत्रेची भेट करीजे न्ही गे वय. आस्पत्रेच्या पिडेस्ताक पळयल्या क्षण म्हजे कश्ट माथ्यार आसले खांदार आसले नापयन जाता. ती दूख ते वळवळे तें रडणें कोणाकी नाका. थोड्या आस्पत्रेक गेल्यार पिडेस्ताक कटलें आसा. जून जुलय म्हयन्यांत वेणलोक आस्पत्रेक गेल्यार कटलें येना. गोरवांनी दिल्या बरी न्हिदोन आसतात. बागी थोड्या फावटी आमी कित्याक ती पिडा ना ते कश्ट नात. आनी एकल्याचे कश्ट पळयतना म्हजे कश्ट उणें जातात न्ही. मस्त फुडें हांवें कितें चिंतचें? म्हजेच कश्ट व्हडले पूण आनी एकल्याचे कश्ट आयकतना म्हजे कश्ट कांयच न्हय. आज आमी नियाळचो विशय तोच. कोणाचे कश्ट? सोम्याचे कश्ट. सोम्याच्या कश्टा मुखार आमचे कश्ट कितले कश्ट आयल्या रे. आमकां जर बांद मारला ना न्ही जर बांद मारलें काय दूख जाल्यार बगल्या जावं मरे कोणी सांगता ना. कितले कश्ट आयल्या रे. आमी 3 केळ्यांचेर उमकळ्ळे हांवें ना न्ही. उमकळोंक एमनी 2 तास सुद्दां बेड्डार. देखून आमचे कश्ट आमी कशे काणगोवचे नियाळया. सा पेद्रू ताच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 20 आनी 1 आमकां सांगता. तें वाक्य आज आमी घरा व्हरून वचुया सदांय तें नियाळया. क्रिस्तान तुमचे पासत कश्ट पयले सोंसल्यात. ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां एक देख दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. कोणे पयलें कश्ट सोंसल्यात? कोणा खातीर? कित्या खातीर? आमकां एक देख दिवच्याक. देखून आमी कश्ट येतना धांवचें खंय? खुर्सा मळाक. कश्ट येतना आमी दिमी घालची खंय? खुर्सा मळाक. तो खुरीस त्या खुर्सार उमकळचो जेजू तुका आनी म्हाका आमचे कश्ट सोंसूंक प्रेरान आनी आमकां शिकोवंक जेजू ताणू. सुम्यार कितें म्हळां? म्हजे तावण शिका. माथेवाचो वांजेल अध्याय 11 वाक्य 20 आनी 9. कोणा ताण शिकचे? म्हजे तावण शिका. आनी ताणें म्हळां हांवें तुमकां एक देख दिल्या. जुआंवचो वांजेल अध्याय 13 वाक्य 15. हांवें तुमकां एक देख दिल्या आनी म्हजे ताण तुमी शिका. सोम्या ताण आमकां शिकोवंक मस्त आसा. ताणें उलयलें हरी एक उतर, काडलें हरी एक मेट, दिल्ली हरी एक चिंतप आमकां देख ती एक. पूण आज आमी नियाळचो विशय देख. सोम्याचे कश्ट आमच्या कश्टांक मेळूं. एक घडी नियाळ करया. सोम्याक खुर्सार ताण देवण येवें आसलें गे. कितें म्हणटात? इतलीं अजापां केल्ल्या खुर्सार तावण देवण आयिल्लो जाल्यार कितें जाता आहलें?
देवळान आयिल्लो जाल्यार आमी कोण नासतना हांगासर क्रिस्तांवांत आसतना खुर्सा उपरांत मरण जिवंतपण कुरिस्तांत हांव देवळान आयिल्लो जाल्यार आज कुरीस आसतो हे कुरीस आसतना कश्ट तर आमी कितें करता आहले हांव धांवते आहले हांव खंय मॅजिशियन आसल्या कडेन मांत्रीक आसशीन मॅजीक करतले आसशीन अजापा करतले आसशीन पूण आज आमी खंय धांवता हो खुर्सा मळांत बरें गे पाड खुर्सार तावन जिवीत मरणा तावन जिवीत कश्टांत तावन सुख सोलवणे उपरांत जैत पळया ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯ ದೋಸೆಗೆ तूत सगळ्यांक कश्ट आसात कश्ट नासलो कोण फातोर ताका मात्र कश्ट ना तुमी बसलो भांग खा पळय ताका कश्ट ना मोठी आल्यार काण घेता तो बारीक आल्यार काण घेता तो ताका कश्ट ना जीवनाचें तें जीव असले हर एका जिवीकी कश्ट आसातच आनी आमच्या सोम्याच्या कश्टांतल्यान आमी शिकोवंक जाय सोम्याचे कश्ट कितले जेजू येवच्या 700 वर्सां आदीं इजाया प्रवाद्यान ते कश्ट पळयले इजाया प्रवासो ग्रंथ अध्याय 50 आनी 3 वाक्या 3 तावन 8 सोम्यान सोंसुल्ले कश्ट इजाया 53 वर्स 3 to 8 कितें म्हळ्यार कश्ट सोंसल्यात आयकोवया आमी कोणेच ताची पर्वा करूंक ना मनशांनी ताका पयस केलो दुखीचो मनीस तो कश्ट सोसून अनुभव आसलोलो कश्ट सोसून अनुभव आसलो जांचे मुखार आमी आमचे तोंड लिपयता तांचे मदलो तो एकलो मनशांनी ताची पर्वा केली आनी आमी ताका लेखलो ना खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो केस्त भोगून आसलोलो देवान मार दिवन सतयलोलो म्हणून आमी ताचे विशीं चिंतल्या पूण आमच्या अपराध्यांक लागून ताका विधलो आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या आमी सगळीं शेळया भाशेन शिंपडोवन गेल्ल्या हर एकल्यान आपापली वाट धरिल्ली पूण आमा समेस्तांचो अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो ताका निश्ठुरायेन चलयलो तरी तो खालतो जालो ताणें आपलें तोंड उगडलें ना मारूंक व्हरता तसले शेळये परी लोंत आसतल्या मुखार ओगोस रावलेल्या बकऱ्या बरी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना ताचेर जबरदस्ती केली फर्माण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो पूण ताची गत कोणाक पडोवन गेली जियेतेल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली कितलें अपुर्ब्याचें देवाचें उतर आमी आयकलें सोम्याचे कश्ट कुर्साची वाट विवारिल्ली निमाण्या शुक्रारा हें वाचप आमी आयकता ताका कश्ट दिलें दग दिलें पूण त्या कश्टा वरवीं आमी गूण जाल्या आमी बरीं जाल्या निजां पळोवंक गेल्यार जेजूची जिणी जल्मातावन मरणा पर्यंत कितें जावन आसली खुर्साची वाट जल्मोतरांत खुरीस उमकळ्ळलो गे कसो ताका हेरोद जिवीशी मारूंक सोदतालो निमाणें मरतानाय खुरीसत जल्मोताना हेरोद जिवीशी मारूंक सोदतालो जाल्यार मरतना कुर्साय ताका म्हणून बोबाटले ताच्या परगडचे वेळारी ताका देंवसार लागला तो पोठारी ताची तकली फिरवल्या असली उतरां ताका दिवन मानात्री ताका कश्ट दिलें त्याच्या जिणेच्या लांबाय एक कुर्साची सावळी ताचेर पडली फुलटन जेशी म्हणलो आर्ची बिशप अशें म्हणटा संवसारान एकलो जल्मता जियोंक एकलो मात जल्मलो मरोंक कोण तो पळया आमी सकयल जल्मले हांव कित्याक कोणाक मरोंक कशें 150 110 120 वर्सांच्या म्हाताऱ्याक विचारल्यार मरताय म्हळ्यार नाका भाज नाका फाल्यां म्हणटा तो पूण एकलो मात्र जल्मलो तो
मोरोंगो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. पापा फ्रांसीस आमचो पापसाहेब म्हणटा, ह्या संवसारी पदवी आनी बोल दाखोवंक मानाचें सिंहासन मनीस विंचता, पूण जेजूर विंचलें सिंहासन कश्टाचें सिंहासन, खुर्साचें सिंहासन. खुर्साच्या सिंहासनार तो बसलो, कश्टाचें अनकम्फर्टेबल थ्रोन. त्या अनकम्फर्टेबल थ्रोनाचेर तो बसलो आमकां बाचावी दिवचे खातीर. तो खुरीस तो काण घेवंक तो मुखार सरतना ताणें भोगले कश्ट विशेष. तेत कश्ट आमी नियाळतना सकाळ आमी उबे रावया, गावया तें गीत. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आनी म्हाका आपयत आसा, ताचे सांगाता कश्ट नियाळोंक, ताच्या कुर्सा फाटल्यान आमी सोमोंक. आमचे कुरीस, आमचे कश्ट, आमचे दोगदोनी, आमचे सगळी बेजाराय त्या कुर्सा फाटल्यान सोमकोच्या, जी कुर्सा सांगाता सोमकोच्या जेजू सांगाता आमचे कुरीस काणगणो आमी चलच्या. तुका आपयता, म्हाका आपयता, सकडांक आपयता, आमचे आमचे कुरीस काण घेवन ताच्या फाटल्यान सोमकोंक. कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. सकड़ा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा. म्हाका म्हाका आपयतसा. कोण आपयता? कश्टांनी नश्टां सांबाळल्यानो मोतीची जिसा भोगतेल्यानो. कश्टांनी नश्टां सांबाळल्यानो मोतीची जिसा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपा आमकां तो आपयतसा. शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपा आमकां तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा. म्हाका आपयतसा. कोण आपयता? पदकाच्या कणकां बुडोवन आसच्या भरवोसो सांडून रडोन बसच्या. पदकाच्या कणकां बुडोवन आसच्या भरवोसो सांडून रडोन बसच्या. विश्वास पाकोन रक्षण दिवच्या आमकां तो आपयतसा. विश्वास पाकोन रक्षण दिवच्या आमकां तो आपयतसा. सांगाता मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा. म्हाका आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू म्हाका आपयतसा. म्हाका आपयतसा. हात उबारया. हालेलुया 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 हालेलुया. मनशा कुळाच्या रक्षकाची हालेलुया. सिंहासनावर बसलेल्या वैभवाच्या सिंहासनाला पवित्र देवांच्या सम्या आमच्या Ergam pargan jizorgam vidalya. Hallelujah, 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 hallelujah. Ergam
Obelam tuka mahima tuka samya, naman tuka samya, arsitaun tuka samya, wamartaun tuka samya, hallelujah, hallelujah. वंदन तुका सोम्या तुझो तुका दुर्गा तुका भावानो बहिणीनो उभे रावणंतो सोम्यान सोसुल्ले कष्ट जरबानाचे मार कशें घेतले कित्याक ताका पिलातान कश्ट दिलो आमकां वांजेलिस्त सांगता सांजू हांव वांजेलिस्त ताच्या वांजेलांत अध्याय 18 वाक्या 30 आनी 8 आज्ञा अध्याय 19 वाक्या 7 पर्यंत विवारिता एकडें बसून आमी उबे रावन आयकुया उपरांत आमी बसया इतलें सांगून जाता पिलात भायर येवन जुदेवा लागीं म्हणालो म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना पूण पास्काच्या परबे वेळार एकल्याक हांवें सुटका दिवची एक दस्तूर आसा न्हय तर जुदेवांच्या रायाक हांवें सुटका दिल्यार जायत गी हाका न्हय बाराबासाक सोड म्हणून ताणें बोब मारली बाराबास एक लुडकार आसलो उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी ताका जेरपान आनी मारूंक लायलो शिपायांनी कांट्यांचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी जांबळी रंगाचो एक दोगलो ताका न्हेसयलो उपरांत तवळ तवळ ताचे सशी येवन नामान जुदेवांच्या राया म्हणून ताका ते थापणां मारताले पिलातान परत्यान भायर येवन जुदेवांक म्हळें पळया ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना म्हूण तुमकां कळी जावच्याक हांव ताका भायर तुमचे मुखार हाडटां तो जेजू कांट्यांचो मुकुट घाल्लो आनी जांबळी वस्त्राचो दोगलो न्हेसलोलो भायर आयलो पळया मनशाक या म्हणालो पिलात प्रधान याजकांनी आनी राखोवल्यांनी ताका पळयताच कुर्साय ताका म्हणून बोब मारली पिलातान ताका म्हळें तुमीच ताका व्हरा आनी कुर्सार मारा म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता बसया जेरबांद मारचें म्हळ्यार कितें तुमी तें फिल्म पळयलां आसतलें द पॅशन ऑफ क्रायस्ट आनी मस्तार रडलें आसतलें तें पळोवन जेरबांद मारचें रोमाकारांनी दिवची एक शिक्षा ती इतली भिरांकूळ की रोमागारांक दिनातले गुलामांक आनी रोमागार न्हय आसलें तांणी शिक्षा दिवची आसली कशी दिवची आसली ते लांबू विवर आसा मोठ्यान सांगचें जाल्यार अपराध एका खांब्याक बांदचें आसलें अशे दोनी हात एका खांब्याक बांदचें आनी बांदले उपरांत ताची पाट सोमा बागवांची पाट आनी सामड्याचे दोरये बरी केल्ल्यांत मोदें व्हडले व्हडले गोंडे आसताले त्या गोंड्या मदें मनशांची हाडांचे कुडके बसोवचे आसले आनी शिपायांनी कितले मारी घालयत सांगतात चारित्र्यकार पाट बागवायल्या उपरांत एक मार मारतना सगळी पाट पिंत कशें म्हळ्यार पिंदोन येता सगळी पाट तें पिंजतालें खंय एका वेळा मारतना दूख जावन खंय अशें तकली गुणायली जाल्यार सुकोवन मार दोळ्यां पडल्या सगळो दोळो कोंकणो भायर येतालो सोडावत्र अपराधी एका मारानंत पडताले रगत वारोवन तेंत मरताले आनी कित्याक मारचें आसलें पयलें कोणाक कुर्सार मारूंक आगी तांकां पयल्यांत हें जेरबांद मारचें दुसरें जेरबांद मारल्या उपरांत थोडो मरोवन दिता म्हणून आनी तिसरें एका कुर्सारूंक कळयलें जाल्यार मस्त वेळ कळून रावंक कश्ट तांकां वेग्गी मरोवन दिता म्हूण आनी चवथ्यान म्हणटात ही दूख सोंसतना ती दूख कांय न्हय खंय कुर्साच्या किळ्यांची दूख ह्या दुखी मुखार कांय न्हय आनी आमच्या सोमयाक असल्या शिक्षेक वळख केलें जुदेवान त्या सिनोगांनी जेरबांद मारचें आसलें
तांकां मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे 40 मात्र मार घालूंक घाल्ले लेख 40 जुदेवान हें रोमाकारांनी दिल्लें जेजू पूण जुदेव कितें करताले आनी असले अन्याय कर नजो म्हणल्या खातीर तांकां लज दिसचें म्हणल्या खातीर मारताले पूण जीव वचून सोडनातले मारता न्हय तांणी 39 मार मात्र मारचे जाल्यार 39 मार 40 मारनातले कित्याक म्हळ्यार तांणी चिंत बिटलें गी चुकोन 40 आसल्यार 41 जाल्यार 41 जाल्यार मोइजेचे नियम मोडले न्ही कितले मारीचे 40 मात्र तांणी एक चड मारलो न्ही देखून तांणी 39 तर रावोवचें आहलें चुकोन कांय 40 जाला जाल्यार वचों दिशेन तुमचो मा म्हणून आनी आमच्या सोमयाक असल्या कश्टांक बली केलो लजेक घालूंक दूख भोगूंक आतां पिलातान जेजू कित्याक जरबान मारयलें तुमी समा वांजेल वाचल्यार पिलाताक जेजूक सोडूंक म्हणून आसलें सोडूंक जाय आसलें देखून ताणें म्हळें म्हाका तितून काही अपराध मेळना देखून हांव एक करतां ताणें चिंतलें आतां पास्काच्या फेस्ता वेळार एका अपराध्याक सोडचें रिवाज आसा न्ही देखून येजू देव आतां कोणा सोडून दी म्हणून दित जेजूकूच तूं सोड म्हणटलें हे जायत पाप न्ही सोड ताका म्हणून देखून जेजून पिलातां कितें केलें आयडिया कशी केली अळे तुमची रिवाज आसा न्ही पास्का फेस्ता वेळार अपराध्याक सोडची तर आकात सोडया कोणाक जेजूक ते आचे हुशार ते ताणें कितें म्हळें नाका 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 ओम नाका तो आठांक सोरा आहा पळय तो म्हणी जाय तूं ओणी हाका नाका बाराबासाक सोड आतां पिला चिंता जायत बाराबासा सोडया आतां काय जरबान मारयलें जाल्यार हाची कूड पिटो जाल्ली पळोवन तूं कितें म्हणटलें हे वचून ती घरा म्हणून तशें चिंतलें दुसरें स्टेप ताणें कितें केलें जरबान मारयलें त्या खातीर तूं देवाक कुर्सार मारूंकचें नात हाका सोडतलें म्हणून देखून जरबान मारयलें भायर हाडलें आतां पळयतना कोणाकी हां देव थोड्या म्हणचे न्ही आमी हो पळय जू देव हाच्या दोळ्यार रगत आहा गी म्हणटात थोडे फावटी म्हळें हां तंत आतां जेजूची सगळी कूड बेसान जावन भायर हाडलां हे कितें म्हणटात आतां बाज ताका कुर्साय ताका आतां जी पिलात कितें म्हणटा पळया तुमचो राय म्हणटा जू देवाचो राय म्हणटा न्ही आनी राय जावंक आसा सगळी कूड पिटो जाल्या पिलाताची आयडिया पळया सोडतले म्हणून कुर्साय ताका पूण तांचें हट्ट इतलें चडलें गी तांणी ताका कुर्सांक उत लायलें पूण जेजूक कुर्सार मारल्या वरवीं वा ताका जरबान मारल्या वरवीं कितें जालें तितके वेळ आमी आयकलें इसाया प्रवादीन म्हणलें तें आमचे कश्ट ताणें भोगले फर्स्ट सेकंड आमच्या दुखींचो भार ताणें घेतलो आमच्या दुखींचो भार थोडा वचून घेवचो कोणें घरा आवय न्ही बापाय तुमी आवय म्हणटात बापूय घेता आनी थोड्या फावटी वय तिसरें आमच्या अपराधाक लागून ताका वितलो सिंजलो चवथें आमच्या पातकां लागून तो चिरडलो पांचवें ताचेर पडल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी सवें ताच्या गाया वरवीं आमी बोरी जाल्या प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Jesus, I thank you. I praise you. I glorify you. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ताच्या गाया वरवीं आमी गुण जाले म्हणजे ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या ताच्या गाया वरवीं आमी कोणाच्या गाया वरवीं आमी गुण जाल्ले आसा हांवें वा आमच्या गाया कोणें वखद काणयला पिडा गुण जाता आमच्या गाया कोणें वखद काणयचे म्हणटात जाल्ले गायेक गुण जाय जाल्यार कालें करीचे हां सूर्ण खायचे वय सूर्ण खायचे खंय गाय वेगळी गुण जायचे जाल्यार केलां तुमी गेला ओके पूण आमच्या आत्म्याक जाल्ले गाय गुण जायचे जाल्यार कोणाक खायचे जेजूक व्हेरी गुड प्रेज द लॉर्ड
तर आमचे आत्म्याचे गाय कळले ते पातकाचे गाय. आता उलोवंक तशें एकामेका उलयता तुमी जाप दिना न्हिदता तुमी ओके. देखून आमच्या पातकाचे गायी बांजोवचे गूण जाय जाल्यार कितें करीचे सोनगांवचे न्ही जेजू कडेन कुमसार जायचे राजी जायचे ताका आमी सेविचे. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत गानान ग्रंथ अध्याय 20 आनी 1 आमी वाचता हांव. इस्रायल प्रजा कितें करता पोरण्या सोल्ल्यांत गानान ग्रंथ अध्याय 20 आनी 1 वाक्या 4 ते 9 लांब आसा तें हांव मोठ्यान सांगता. इस्रायल प्रजा आरण्यांत आसतना पुरपुरली न्ही गे कोणा विरोध कितें म्हण पुरपुरली खाणाचो आमकां हें खाण आमकां प्रयोजन. देवान कितें केलें विकाळ सोरोप धाडले. कितें केलें विकाळ सोरपांनी चाबले आनी तांचें वीक आयलें मेले. धांवलो लोक मोइजे कडेन आमकां बचाव कर. तेन्ना देवान कितें म्हळें पितुळीचो सोरोप उबार आनी कोणा वीक लागला पितुळीच्या सोरपाक पळोवन दी ताचें वीक देंवोन येतलें. सगळ्या मनशा कुळाक वीक लागलें कळलें वीक तें पातकाचें तें कोणें काडलें आमच्या सम्या प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी म्हणटा ताच्या गाया वरवीं आमचे गायी गूण जाले. म्हणया ताच्या गाया वरवीं आमचे गायी गूण जाले. देखून सांग पावलो आमकां म्हणटा क्रिस्ताच्या रक्तान तुमकां घेतलां. आमकां सुटका दिची जाल्यार कोणें रगत वारयलें जेजून. तें व्यर्थ जालें गे ना आमचे गायी गूण जाले. रोमाकारा म्हणून अध्याय 5 वाक्य 8 तो म्हणटात आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. कितें जावन आसल्या आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. एकल्याचें मरण कितलीं जाणां बचाव जालीं हजार. पोरू आमचे कितले सोजेर मेले आनी कितले जाण वाचले. एकल्यान बॉम्ब दवरलो 40 जण मेले हजारांचे जण कश्टले. कोण कितले जाण बचाव जाले एकलो तो बॉम्ब दवरलो बरो जीव आसा. आमच्या सोम्यान एकलो कश्टलो 1000 जाणां बचाव जाल्या. जीजस गार्सिया म्हणलो मेक्सिकोंतलो ट्रेनाचो ड्रायव्हर रैलाचो ड्रायव्हर आज गुड्स रैलाचो तो ड्रायव्हर नाकाजोर शारांत ताचें गुड्स ट्रेन येवन रावलां. ट्रेनार भिरंकूळ दातू आसा डायनामायट काले उपेग करतात फातर फुटोवंक. तें एका गांवांतल्यान आनी एका गांवाक ट्रान्सपोर्ट करचें. स्टेशनान रावलां रैल मुखल्या सिग्नलाक वेट करना आसा. वेळ आसा म्हणून जीजस गार्सिया कॅबिनांतान देवलो देगेन रावन इश्टा कडेन उलयतालो. अशें रैलाक ताणें फाटीं घेवन पळयलें. रैलाच्या डब्यार तावन एका डब्यात तावन उज्याचीं किटळां भायर येतात. डायनामायट भरिल्ल्या रैलाच्या गुड्स रैलाच्या डब्यात तावन उज्याचीं किटळां भायर येता म्हळ्यार कितें अर्थ दक्षिण. जीजस गार्सिया ताच्या फ्रेंडा कडेन म्हणालो फाल्यां पाद्रे आबू म्हज्या कुडीचेर मीस भेटोवन दी म्हणालो. सिग्नलाक वेट करनासतना ताणें रेल्वे स्टेशनांतल्यान भायर धांवडायलें. थोड्याच मिनटांनी सगळें रेल चिप्पूड आनी ताणें सांगिल्लें बरी जीजस गार्सियाची कूड कुडके विंचून पाद्रेबान दुसरे दिसा मीस भेटयलें. कित्याक ताणें रैल धांवडायलें भायर. तो एकलो जीव रण उरले पुरा मेल्ले जाल्यार आतां कितले जाण मेले एकलो. कितले जाण बचाव जाले आमी चिंते कितलो लोक थंय आसलो. तें आमच्या सोम्याचें काम. देखून आमी म्हणटा ताच्या जरपानाच्या माराणी आमी बचाव जाल्या. वो जावन आसा क्रिस्ताचो मोग.
आमच्या सोमयाचो मोग क्रिस्ताचो मोग म्हणून अपूर्व तवळ आमी गायता आमच्या सोमयान सोंसलेले कश्ट आमच्या मोगा खातीर ताची कूड पिठो जाली रगत वाडलें आमी बाचाव जाल्या त्या पुर्व्याचें गीत आसा क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो वर्णूचो पयलें कोरास आनी उपरांतलें चरण आमी बरें करून हें गावया आमी गोतासा बसले कडेन संतोशान हें गीत आमी गावया Cristaso moto koso atapso visrom konak saito mit menas solo Cristaso moto kau nên tao nung kursa poryan moktane kelo moga susus kartane moga nam kaldilo Cristaso moto Cristaso moto kosoto atapso visrom konak saito mit menas lolo Cristaso moto Sumingkit lo putar kalkultice banda Serwang ditaatan boksung sedang tayat Rektacu seriwalai lutane kursan Om cipat sublisat maktato serga Cristaso moto Cristaso moto kosoto atapso visrom konak saito mit menas lolo Cristaso moto Cristaso moto kosoto atapso visrom konak saito mit menas lolo Cristaso moto आमी कितें गायलें तेंत मना भितर परतून म्हणून आमचे म्हणया आमी कितें गायलें मना भितर तर म्हणा तें कितें गायलें आमी क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो विसरूंक कोणा जाय तो मीत मेर नासलोलो कावणेन ताण कुर्सा पर्यंत ताणें आमचो मोग केलो रक्ताच्यो सरी ताणें वारयल्यो कितलें बरें कंतारी हें तोळ आमी गावंक जाय नियाळूंक जाय तुमची जाप आमी तुका आराधन करता एक क्रिस्ता म्हणया आमी तुका आराधन करता एक क्रिस्ता जेजू तूं आमचो देव देखून आमी तुका आराधन करता एक तूं क्रिस्ता आमचो सोमी देखून आमी तुका आराधन करता एक तूं क्रिस्ता आमचो राय देखून आमी तुका आराधन करता एक तूं क्रिस्ता आमचो इश्ट देखून आमी तुका आराधन करता एक तूं क्रिस्ता देवाचो कश्टांचो सेवाक देखून आमी तुका आराधन करता एक तूं क्रिस्ता धणयांचो धनी देखून आमी तुका आराधन करता एक तूं क्रिस्ता रायांचो राय देखून आमी तुका आराधन करता एक तुका क्रिस्ता जपानाचे मार खेलेय देखून आमी तुका आराधन करता एक तुज्या क्रिस्ता रक्तान आमकां तुवें धुलय देखून आमी तुका आराधन करता एक तुजेर क्रिस्ता कांट्यांचो मुकट सणसिलो देखून आमी तुका आराधन करता एक तूं क्रिस्ता रगत घामेलोय देखून आमी तुका आराधन करता एक कुसार क्रिस्ता मेलोय देखून आमी तुका आराधन करता एक क्रिस्ता जेजू तुवें आमचो मोग केलोय तूं आमचे खातीर कश्टलोय तुज्या कश्टांनी हांव देंवतां तुज्या कश्टांक हांव मेळटां तुज्या रक्तांत म्हाका नाणय तुज्या पवित्र कश्टांनी म्हाका बर तुका जावं वर्गां आराधन होगळाप वंदन स्तुती आतां आनी सदां सर्वदा आमेन बाबा भयणीनो जेजू कश्टल्या वरवीं कितें शिकलो हे बरें बरयल्या पत्रांत अध्याय 5 हे बरेवांचें पत्र अध्याय 5 7 ते 9 कितें सांगलां ओके जेजू ह्या संवसारी आसतना आं आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकतल्या लागीं आं बोब घालन आनी दुकां गळोवन
प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ऐका कितें म्हळें पुर्तुनाडी वास बाय पुर्तुनाडी वास आमी चिंचें कश्ट येतना आमी मात्र मागचें म्हण जेजूक ऐका पुर्तुनाडी म्हण वास. जेजू ह्या संवसारी आसतना आं आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतेल्या लागीं वय. बोब घालन आनी दुकां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ओके देवान कितें केलें मुखारचें आं ताच्या माणकुल्या खालपणा खातीर आं देवान ताची मागणी आयकली. आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो आनी संपूर्णकायाच्या शिकाराक ताका उबारतास ताचे उतार पळतेल्या समेस्तांक ससनाचे तारणाचे कारण तो जालो. कितल्या पुरब्याची उतरां प्रेज द लॉर्ड. सोमी कश्टलो कित्याक आमचे कश्टांचे ताच्या कश्टान आमकां शिकोवंक आनी ताणें आमच्या कश्टांचो अनुभव करूंक ताच्या माणकुल्या काल्पना खातीर देवान ताची मागणी आयकली. कश्टल्या वेळार तूं मागताय देव तुजें मागणें आयकता. उरल्या वेळार त्यो मागच्या की कश्टांच्या वेळार मागतना तूं देवाक लागीं आसाय. दुसरें आपल्या सोंसलेल्या कश्टां वरवीं तो कितें शिकलो विधेयपण शिकलो. फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता अध्याय 2 वाक्य 8 जेजू क्रुसाच्या मरणा पर्यंत खालतो जालो देखून देवान ताका उंच उबारलो. तिसरें ताचे कश्टांत हांव जोडलेलें संपूर्णकाय ताका सासनाच्या तारणाचें कारण केलो. आमच्या सोडवण ताचे तर आमकां लाभली. ताच्या कश्टां वरवीं आमकां तारण मेळ्ळें आमकां सुटका मेळ्ळी आमकां बाचावी मेळ्ळी आमकां सोडवण मेळ्ळी. पळया उज्यांत घाल्लें लोंकाड बागोवंक बारी सुलाभ तें आनीकी घट जाता. उज्यांत घाल्लें भांगार परत जळटा. गाण्याक दिल्लो कोबू पिठो जाल्यार ज्यूस मेळटा. जरयल्लो गंदाचो कुडको येदोळ परमळ नासता जाल्यार आतां परमळटा. भाव आनी भयणी सोमी कश्टलो विधेयपण शिकलो बापान ताचें मागणें आयकलें आमच्या बाचाव्याचे हातेर तो जालो. तुका आनी म्हाका कश्ट मेळटाना कश्टां वरवीं आमी नास जायना. आमचे पैकी मस्त जाणां उपासी पडोवन सवय आसा की ल्हान आसतना पाड जाल्यात की बरे जाल्यात घट्ट जेवली थोड्या फाटी उपासी पडुल्ली उपासी पडुल्ली आतां दान धर्म चड करतात उणें करतात कित्याक आनी पोटाची भूक कळटा. तर उपासी पडल्यार बरें तें न्ही हां आसपो तेन्ना एडमीट जाल्ल्यांक हेरांचे खंय समजता ते इंजेक्शन घाण गेल्ल्यांक इंजेक्शन म्हळ्यार कळटा न्ही जल्माक इंजेक्शन घाण येतल्याक तें घालें सुलाभ. कश्टां वरवीं हांव आनी तूं शिकता. कश्टालो साम पावलो. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 11 जेजूची देख घेवन तो कश्टलो. अध्याय 11 दुसरें पत्र कोरिंथकारांक बरयल्लें वाक्य 20 आनी 3 तावन 20 आनी 9 ताच्या कश्टांची पट्टी दिता आमकां. ते आयकतना कितें भोगता आमकां पळय आयकुया. ते क्रिस्ताचे सेवक मतीभ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयत तसो दिसता. हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवक. तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरलां. तांचे प्रास चड पावटी बंदेंत हांव पडलां. लेख नातलेले मार हांवें केल्यात. कितलेशे पावटी मरोन वाचलां. जुदेवा लागचे 39 मार 5 पावटी हांवें केल्यात. 3 पावटी म्हाका रोतांनी मारलां. 1 पावटी म्हाका फातरायलां. 3 पावटी म्हजें तारूं फुटलां. आनी 1 रात आनी 1 दीस दर्यांच्या उदकांत हांव उरलां. जायत्या म्हज्या पैनान म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितें म्हूण सांगचे. आपाय आवराचे आपाय सोरांचे आपाय म्हज्याच देशी लोकां तावन आपाय हेर जातीच्या तावन आपाय शहरांत आपाय रानां मोल्यांत आपाय दर्यांत
आपाय घतकी भावांतावन वावंटी बरीत वावर कर्ण कितल्योशा रातीक न्हीद कळन भुकेन आनी ताणेन साबार उपास काडन हिंव तोडवण आनी पांगरोण नासतना उक्तो पडोन हांव जायतो कश्टाला. ह्या आनी हेर कश्टां शिवाय म्हाका आसा दिसपडतो भार म्हणजे सोमेस्त पवित्र साबाचो हुस्को. कोण तो भाव अस्कत आनी हांव ताचे पासत अस्कत काय बगिना, वा कोण एकल्याक वायट देख मेळ्ळात जाल्यार हांव संतापान लासाना. कितें भक्त आयकता ना 5 फावटी 19 मोत्त जोडल म्हणलें पळय जरबनाचे मार. एक फावटी न्ही कितले फावटी 5 फावटी. इतले कश्ट म्हणटाना साम पावल आमकां सुम्यातान प्रेरान जोडनो आमकां शिकयता जिणयेंतले कश्ट येताना हांवें कितें करीचे घट जायचे की अस्कत जायचे घट्ट जायचे. जिणयेंतल्या कश्टां वेळार चंचाल जायनाका रडनाका एकसुरो म्हणून चिंतिनाका. तूं घट जाताय तूं तीर जाताय भावार्थां ती घट जाताय. अपुर्बाचें कंतार आसा जिणयेंतल्या कश्टां वेळार म्हणलें तें आमकां बरें कळीत आसा. बसयांक उबें रावया बसयां न्हय उबें रावया. ओके न्ही जाता ओके बरें करलें कंतार अपुर्ब्यान भयपडयता आमकां सगळ्यांक तें मस्त बडी गायलां आमी. पूण सोम्याच्या जरबानाचे मार आमच्या दोळ्या मुखार साम पावलाची व्हडली चारित्रां आमच्या दोळ्या मुखार धरून आमच्या जिणेचे कश्ट कांयच न्हय सांगून संतोशान हें गीत आमी गावया. जिणेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता तुका कश्टांनी सूख रचलोलो तो सांबाळता सदां. जिणेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता तुका दुखानी सूख रचलोलो तो सांबाळता सदां. चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पंत पर्या लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पंत पर्या लागींच हांव तुज्या. दुसरें चरण ताणेत सांपडताना अंतरांतल्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. परत्यान ताणेत सांपडताना अंतरांतल्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पंत पर्या लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पंत पर्या लागीं
लागींच हांव तुज्या तुमचे दोन्ही हात हरत्यार दवरा, दोन्ही हात तुमच्या काळजाकडे दवरा आणि चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका म्हणले सोम्याची उतरां परत्यान आमी आयकोवया, परत्यान आमी सांगाता म्हणया, दोळे धांपून. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पंथ पर्यंत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पंथ पर्यंत लागींच हांव तुज्या. लागींच हांव तुज्या. लागींच हांव तुज्या. आमचे दोळे आमी धांपया. वय जेजू, कश्ट येताना, नश्ट येताना, सोलवणी बघताना हांव चिंता म्हजेच कश्ट ओडले, म्हजेच समस्या ओडले, म्हजीच पिडा ओडली. ना सोमिया, म्हजे की कश्ट चड जाण आसात, पूण हांव कंगाल जायना, चंचल जायना. तुजेर हांव पाती येता, तुजेर हांव भरवसता, तुजो हांव मोग करता, तुज्या कुर्सा फाटल्यान हांव ही समकता. म्हजे कुरीस आनी कश्ट हांव संतोशान करता आनी तुजो हांव मोग करता. तुमची जाप आमी तुजो मोग करता ये जेजू. आमी तुजो मोग करता ये जेजू. आमचे बद्दल कस सोसुल्या जेजू. आमी तुजो मोग करता ये जेजू. आमचे बसत रगत वरयल्या जेजू. आमी तुजो मोग करता ये जेजू. आमची पदकां तुजेर घेतलेल्या जेजू. आमी तुजो मोग करता ये जेजू. आमचे खातीर कुर्साचे नाली इसायचे मोरोड मेल्ल्या जेजू. आमी तुजो मोग करता ये जेजू. आमचे खातीर जरबानाच्या मारांनी पिठो करून घेतलेल्या जेजू. आमी तुजो मोग करता ये जेजू. आमचे खातीर 3 फावटी कुर्सा बंदा पडलेल्या जेजू. आमी तुजो मोग करता ये जेजू. आमचे खातीर 3 किळ्यांचेर उमकळलेल्या जेजू. आमी तुजो मोग करता ये जेजू. अर्गां तुका सोम्या जेजू. अर्गां तुका सोम्या भोगलाप जेजू. तुका सोम्या भोगलाप जेजू. तुका सोम्या महिमा जेजू. तुका सोम्या महिमा जेजू. तुका सोम्या जेजू. आराधना तुका सोम्या आराधना तुका जेजू. सोम्या जेजू. बसया. आमच्या जिणयेंतले कश्ट कितले आनी आमच्या जिणयेंतले कश्ट हांवें आनी तुवें कशें घेवचे. सोमी आमकां शिकयता मार्काच्या वंजेलांत. मार्काचो वंजेल अध्याय 8 वाक्य 30 आनी 4 तावन 30 आनी 5. क्रिस्तवांची जिणी म्हणल्यार कितें? क्रिस्तवांची जिणी गेत्सेमने मोळ्या तावन थोड्या फावटी पिलाताच्या आंगणा गेल्ल्या बरें जाता. आमी म्हणटा कायलीर तावन उज्या पडल्या बरी. वेगी कितें म्हणटा सोमी? क्रिस्तवांच्या जिणयेचो अर्थ कितें? सोमी सांगता आयकोवया. उपरांत आपल्या शिसांक आनी लोकांक सांगाता आपोवन तो म्हणालो, कोणी मनीस म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता जाल्यार तो आपणाक इन्कार करूं, आपलो कुरीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. जो कोण आपलो जीव म्हजे पासून आनी सुवार्ते पासून होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडलो सुमण्या, हांतू तर ताका कितें फायदो? आपलो जीव पाटी जोडूंक मनीस कितें करूंक सकत? या अविश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हज्या शिकवणेक लसता ताका मनशा पूत भाग्यवंत देवदूता सांगाता आपल्या बापाचे महिमेंत येवच्या वेळार लसतलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. येसुवे येसुवे स्तोत्रा स्तोत्रा. येसुवे आराधने वंदने स्तुती महिमे महिमे. क्रिस्तवांची जिणी कुर्सार्थान वेगळी जाली नाही.
हरी एकल्याक आमकां जल्मतना पयलें खंयचो गुर्तू काडलो कपलार पोविस्नाना वेळार काडला. हांवें आयकलें पयलें बरा घरांत जल्मतना भुरगें जल्मल्ल्यांत वैजणीन कितें करचें आहलें कितें अर्थ तुका कुर्साक समर्पण दिलां आनी पोविस्नान दितानाय कुर्सार आमकां समर्पण दिल्लें. कश्ट नासताने जिनिना मस्त पोटी हांव आनी तूं धांवतां. तुमी आयकलां तें घडीत एकलो फाटीं पळयता मुखार धांवतालो. कोणीक ताका रावयलें आनी विचारलें खंय धांवताय. म्हाका रावय नाका म्हाका धांवोंक जाय. कित्याक धांवताय. अळे म्हजी सावळी म्हज्या फाटल्यान येता. सावळी म्हज्या फाटल्यान ये नजो. ताका तो म्हणलो खंय तुका तुजी सावळी दिसो नजो न्ही दिसा उजवाडा. वय सावळी दिसना जाल्यार तुवें वचून सावळेंत रावचें. तुज्या कुडीची सावळी तुका दिसो नजो जाल्यार सावळेंत राव. ओ त्या आंब्या रुखा म्हणान काले आसा सावळी आसा राव पळया. रावलो बादशाह देवा घरगा म्हणालो. सावळी आसा पूण सावळेंत मात ती कश्ट आसा. क्रिस्तवांचें जिवीत कुर्साची वाट. असल्या स्पिरितान मात्र आमचें कुरीस काणगो साध्य जाता. बेगीन आमी खरेंच माराम करता कुर्साची वाट करता. कितें अर्थ फकत एक भक्तीपण न्ही. कुर्साच्या वांटोपण नास करना दिसाक एक ल्हानसो ताप सोसूंक जायना जाल्यार कुर्साच्या वाटेचें कितें फायदो. एक इल्ली सोंसणी कांय ना घरांत 50 न्ही 100 कुर्सां वांटोवपार कितें फायदो. इल्ली तकली फुडार काणगो जायना इल्ली सोलवणी काणगो जायना कितल्यो कुर्साच्या वांटोवपार कितें फायदो. देखून क्रिस्तांवांची जिणी कुर्साची वाट. लिमाची सा रोजा सांगता कुर्सा शिवाय सर्गाक वाट ना. प्रेज द लॉर्ड. सर्गा वाट खंयची कुरीस. देखून सोम्यान म्हणला अशीर वाट खंय व्हरून पायता. अशीर वाट सर्गा व्हरून पायता जाल्यार विस्तार वाट नासाक व्हरून पायता. देखून सर्गा वचूंक आमकां निसण कुरीस आनी कुरीस मात्र. कुरीस फुड करन मुखार गेल्यार जिणी आमची बळादीक जाता. तुमी आयकना आसतलें तें काणी एक तो एकलो रयत ताचे लागीं आसलें गाडांव काण घेवन मार्केटे गेल्लो. ताणें केल्ली रांदवई विकचे खातीर मार्केटे गेल्लो. म्हातारें गाडांव तें. ताणें रांदवई विकली. घरा जाय जाल्ले वस्तू घाण घेवन परतून गाडवाच्या फाटीर घालन फाटींग घरा येताना खंयी वाटेर तो रावण कुडीच्या गरजां खातीर गेलो. गाडवाक सोडून म्हातारें गाडांव फाटीं येताना ना. खंय सोदताना तेणें लाचार जाल्लें तें गाडांव खंयी वचून एक कणये पडलां. आनी वो रयत चिंता कशेंय लाचार म्हातारें आनी हाका घरा व्हरून आतां पांय गुमटी मोडले आसतली. घरा व्हरून हाका कालें करचें म्हणालो खंयी वचून एक कोरें हाडलें. स्पेड कोरें हाडन पडुल्ल्या गाडवाक तेंत कशें फाडलो पोंड कसो आसा तेंत पुरया म्हणून एक एक कोरें माती गाडवाचेर घालत गेलो खंय तेंत मरों दी म्हूण तें. पूण गाडवाचें हुशार आनी एक एक कोरें माती घालतना तें गाडांव हेड्डा बड्डा हेड्डा पळय कात्तें म्हणटा आमी ताका इल्ली बूद आसली. इल्लेंत आंगार माती घालतना आंग तांगता तितल्या बळान आलयलें पाप. जायना ताका हालोवंक जाल्यार स्वल्प स्वल्प हालोवंक प्रयत्न केलें. रयताची माती पोंडाक भरतना गाडांव भायर आयलें. अर्थ दिसा मदें मस्तू कोरी माती पडटा आमचेर वय न्ही. थोडी उडयतात तर आमी थंय पडटा कालें करचें. धवळ आमी सोम्याचो उडास काडन कुर्सा फाटल्यान जैत आसा. कुर्साक वेंग म्हूण धरल्यार आमकां जिणी कश्टाची जायना. केदाळे तूं म्हणटालें म्हाका खंय गेल्यार कश्टच. पयस कालांत कश्ट घराय कश्ट शेजाराय कश्ट फ्रेंड्सा सांगाताय कश्ट. बापायन दुवेके लिसां दिवचे खातीर कुजनाक आपोणेलें. कुजनांत 3 आयदनांनी उदक भरलें. पयल्या आयदनांत उदक भरून एक तांतीं घालें आनी उजो पेटयलो.
उदक खतखत्ता पर्यंत दवरलें तांती मागीर तेंकां आनी एक आयदन दवरलें त्या आयदनांत एक कॅरेट घाली बरें उण केलें खतखतल्या उपरांत तें आयदनीक हाडून दवरलें तिसऱ्या आयदनांत कापयेच्यो बियो घाल्यो बरें खतखत्ता पर्यंत दवरलें तें कांड सकयल दवरलें मागीर लो तिनी वस्तू भायर काडल्यो दुवे कडेन सारलें पुता हें तांती उदकां सळसळच्या उदकांत येवच्या पयलें कशें आसलें पयलें तें तांती मारलें जाल्यार पुट्टें आसलें आतां कशें आतां घट जालें तर उदकांत पडलें तांती उजो लागल्या उपरांत उदक तापयल्या उपरांत पाड जावना घट जालें कॅरेट उदकांत घालच्या पयलें कशी आहली आतां कशी जाली आतां मोव जाली कापयेची बियो घालच्या पयलें परमळ आहलोय आतां दुवे कडेन सारलें तूं खंयच्यान तूं तांतीं गी कॅरेट गी कापयेच्यो बियो तुमचे लागीं सारचें तुका खंयचें जावंक जाय तांतीं जावंक गी कॅरेट जावंक जाय गी कापयेच्यो बियो जावंक जाय कित्याक कापयेच्यो बियो कस जाल्यार व्हडणी परमळ दिता सांगोंक सुलाभ फाल्यां येताना कळटा हांगा भारी सुलाभ एसी रुमान तोंदरे ना आनी सोम्या मुखारी भारी सुलाभ पूण घरांत भायर येताना कुरीस मेळटाना कश्ट मेळटाना म्हाका हें चिंता कश्ट आयिल्ल्या वरवीं हांव पाड जायना कश्ट आयिल्ल्या वरवीं हांव पाड जायना आजकाल आमच्या भुरग्यांनी तशें चिंतचें परिक्षेक बरें नासतना पास जायचे 5 वाती भेटयल्यार पुरो परिक्षा सुलाभ जाता कश्यो सुलाभ जावच्यो 5 न्ही 1000 वाती पेटयल्यार ही परिक्षा सुलाभ जायना तें वासीचे वाती पेटयतना अशें मागोवन पेटयल्यार कांय बरें जायत हे जेजू आज 100 वाती पेटयता म्हाका वासूंक आमच्या भुरग्यांक घरा वचोन तें सांगा तांणी वाती पेटोवचें आनी मागचें हे देवा क्वेश्चन पेपर सुलाभ येवन दी म्हणून टिचेरीक कारेक्षां करतल्यार टिचेरीक बरी मोत दी म्हणून पळया कळलें एक मागणें कारेक्षां करतल्यार टिचेरीक बरी मोत दिल्यार वो पासय जायना पयलीं जायना आमचें सिस्टम अशें खंयच्या म्हणे भुरग्यान हे देवा म्हाका वाचूंक बरें मोण दी मोबायल 4 दीस पयस दवरता सगळें मोण धन धन सगळें परिक्षेक येता वाती पेटोवंक जोत्तू नाकात असली जिनी जरबानाचे मार घेतलो जेजू आमकां शिकयता देखून जेजू आज आमकां शिकयता तूं कश्ट येतना कितें कर पयलें कुर्सां म्हळी दिमी घाल पयलें कुर्सां म्हळी तूं दिमी घाल पयलें वचो कुर्सा कडेन वचो कुर्साच्या मुळांत दिमी घाल कित्याक कुर्सार उबारलेल्या जेजूक पळयतल्या हर एकल्याक सासनीक जिवीत मेळटा जुवांसो वांजेल अध्याय 3 वाक्य 15 कुर्सार उबारलेल्या जेजूक पळयतल्या हर एकल्याक सासनीक जिवीत मेळटा प्रेज द लॉर्ड देखून आमकां कुरीस मोगा आसो ताचे मुखार दिमी घाल दुसरें निराशी जायनाका बरोवशान दिमी घाल कोरीन घरां बरयलें दुसरें पत्र अध्याय 4 वाक्य 8 ते 9 आमी आयकुया हर एक तरान आमी कश्टांत तरी आमी कंगाल जायना वाट कळा नासतना अंधकारान सांपडता तरी निराशेन बुडाना आमी दगदनी भोगता तरी एक सुरें सांडून घाल्ले तसले जावंक ना जायते फावटी आमी धरणीक शेवटात तरी मोराना कितल्या परब्याची उतरां पळया धरणीक शेवटल्यार मरण कश्ट जाल्यार आमी आनीक एक घट जाता आनी कश्ट येताना तुवें निराशी जायनो जो सुरंग मार्गाच्या भायर घाल आसता भितर काळोख आसता भायर
मस्त बटी हांव आनी तूं निराश जाता कश्ट येताना. एका परीक्षेन फैल जालो जीवघात. एक सैरीक सुकली डिप्रेशन. क्रिस्तांवांची पळया एक सैरी सुकल्यार कितें जालें. हांवें मस्त बटी सांगलें आसा सैरी सुकल्या कडेन देव त्या पाड करिना न्ही फादर. तें म्हज्या जिवाची गांठ तें तुका देवाक तुज्या जिवाची गांठ आनी कडेन आसा. काजराची गांठ आनी कडेन आसा. आनी मस्त बटी खरें जालां. देवान जाय जाय म्हूण सुकयली आई. पळया तुमी सांगा खंयच्याय पुताक दुवेक सैरी सुकल्यार मंडोवण करिनाकात. मुखार कितें अनावत घडोवंक आसा कोण ना देखून देवान कितें केलां सुकयलां. बरें पळया बरें पळया निराशी करिनाकात. जीवघात केल्ल्यावर समस्या परिहार जायना. एक वर्सा बिझनेस फेल जालें डिप्रेशन. पळय आमकां जेजू म्हणटा हांवें कुर्सार मेलो हांवें जरबानाचे मार केले हांव निराशी जावना हांवें जैत हाडलें. तिसरें कुर्सार वा कश्ट आमकां आमचो भावार्थान आमची परीक्षा करूंक एक वाट. सिराकाचो ग्रंथ अध्याय 2 वाक्य 2:6 कितें म्हणटा पळया. कश्टांत आमी कोणा पळयचे माट पळयचे मंत्रां पळयचे बल्मे पळयचे नखेत्र पळयचे जातकां पळयचे. सिराकाचो ग्रंथ जेजू येवच्या कितलेशे वर्सां आदीं बरयल्लो. कितें म्हणटा पळया. म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. ताळणेक तयार राव. प्रामाणीक काळजाचो जा. प्रामाणीक जा सिन्सियर जा. आनी थीर राव. थीर राव. आनी विघ्नाच्या वेळार भिये नाका. कश्ट येताना भिये नाका. नेक्स्ट तुवें तुजे दीस सुखान संपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका. पळया जेजूक तूं वेंग मारचे कश्टा वेळार तुजे दीस सुखाचे जातले. जे सगळें तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. हय कितेंय कश्ट येवन येत स्वीकार कर धांव नाका. तुज्या कश्टांत सोंसणीक जा. सो कश्टां सोंसणी जा भरपूर नाका. कित्याक भांगार उज्यांत घालून तापसतात आनी देवाक मानवतेल्या मनशांक कश्टांच्या आकट्यांत. ताचेर विश्वास दवर आनी तो तुका पावतलो. नीट वाटेन चल आनी ताचेर भरवसो दवर. सर्वेस्परांक भियेतेल्यानो ताच्या काकुळटीचेर भरवसो दवरा. कितली बरी उतरां. भांगार उज्यान घालून पळयतात बऱ्यांक घेवन. तुजो भावार्थ घट्ट आसा कळचें कितें जाला कश्ट आयिल्ल्या वेळार तुका तापून पळोवचें घट आसा गी म्हूण जावं की पुरो. कश्ट येताना तुजी परीक्षा जाता. तूं सुब्रमण्या धांवताय गी जेजू सोशीन येताय गी म्हूण. कश्ट येताना शेजारच्या आंदूर सोदाय गी माट केला म्हणून जेजू सोशीन येताय गी म्हूण. माजर मेलें पेटो मेलो आनी कितें बरें केलें जाल्यार तूं खंय धांवताय. कश्टां वयर कश्ट येताना कितें करताय तुज्या भावार्थान परीक्षा जावची त्या वेळार. कश्टा वेळार तूं पितीचपणा फाटल्यान धांवनाका ताका लपदून राव. तुजे मुखले दीस बरे जातले. आनी माने कश्टा वेळार देवाची खुशी कर. कश्ट भविष्या तुका खंयची एक वायट संवय आसा ती बंद करूंक. म्हजे लागीं म्हणटालो हांवें विचारलें तुवें कशें या सोरो पिवचें सोडलें. हांव आस्पत्रेक गेल्लो फादर म्हज्या फ्रेंडाक पळोवंक. ताका सोरो पियोन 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 ताचें पोट बाणा बरें जालां. तें पळोवनूच हांवें सोडलें. पळया पळोवनूच ताणें सोडलें. नाका तर अनेकाचे कश्ट तुका एक वाट. थोड्या फाटी कश्ट तुवें तर तुजें गर्व तूं गर्वी आनी अहंकारी जाल्यार इल्लें खालतें जावंक कश्ट सुलाब्याची वाट. आवय आनी बापाय मुखार हरदें दिल्लो ताप येताना हे माय खंय हांय गर्व खंय गेलें ना. मस्त बटी म्हाका आनी तुका इल्लो चिमटो काडचे पडटा देवान. गर्वान फुगताना
कोणाचें म्हाका गरज ना म्हणटाना कश्ट आनी दूख म्हाका गरवी आनी हंकारी आसल्याक थोड्या पट्टी वाट, आमाल पियेतल्याक वायट सोय नासल्याक थोड्या कश्ट शिकयता. कितलेशे जाणांक डॉक्टरान सांगलें ना हळे आनी म्हणी PhD जाल्यार फटाक्क जाता, 10th फस्ट 10th लास्ट. सो इतना कश्ट आनी दूख म्हाका बऱ्या वाटेक हाडटात, देवाच्या सरशीन हाडटात, देवाचो मोग करून म्हाका शिकयतात. इतलें बोर आमकां शिकयल्या जेजूक आमी अर्घां दिवया, ताची आमी स्तुती करया आनी म्हणया जेजू तुजे रत्ता आमी फाती येता, तुजे रस्तो आमी मोग करता आनी तुजे सांगाता आमी रावता. उबे रावया, तुजे राव फाती येता जेजू. तूं म्हजे सांगाता आसाय, तूं म्हजे कश्ट स्विकार करताय, तूं कश्ट काडून मुखार गेलाय. म्हजी जिणी ह्या घडयेता कश्ट येवं दी, दूख येवं दी, समस्या येवं दी, पिडा येवं दी, म्हाका कोणीय कितेंय चिंतूं दीत, तुजे सांगाता हांव सोमकता म्हणून तुजे राव फाती येता म्हणलें गीत आमी गावया. तुझे राव पातिता जेसू मोगाळा, कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा. तुझे राव पातिता जेसू मोगाळा, कित्या ish mogaso ayekache maka pauso. तूं म्हजो इश्ट, Tu mozo ish mogaso ayekache maka pauso. तुझे राव पातिता जेसू मोगाळा, तुझे राव पातिता जेसू मोगाळा, कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा. तुझे राव पातिता जेसू मोगाळा. तुमची जाप आमचे कश्ट तुका भेटयता म्हणया. आमचे कष्ट तुका भेटयता, आमकां पिडा येताना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, आमकां एकसरपण भोगताना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, जेजू आमकां रडोंक मेळटाना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, जेजू आमकां सलवणी मेळटाना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, जेजू आमच्या घरांत दोशी समस्ये पियोने भरताना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, जेजू आमच्या घराच्या सांद्यांक वायट सवय ते गुलाम जाताना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, जेजू आमकां भावार्थान उणेपण भोगताना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, आमची भुरगीं आमकां आविदेपण दाखयताना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, आमच्या वेपार वहिवाटांत आमकां सलवणी मेळटाना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, हेरांत जावन आमकां विजा मेळटाना, आमचे कष्ट तुका भेटयता, आमकां हेरांनी सूख समजताना, कष्ट तुका भेटयता. आमचे दोनी हात सुम्याच्या मुखार आमी उबारून धरया. हांव मागणें करतां तुमच्या मोतीन तें म्हणा. सुम्या जेजू तूं देव तरी आमा पातक्यां पासत कश्टलोय, कुर्साचें मरण तूं मेलोय, जर्बानाचें मार तुवें सोंसली, तुजी कूड बेसां करून तुवें सोडली, तेंतान वाळिल्लें रगत आमचे गायी गूण करूंक सकले. कांड्याचो मुकोट तुजेर घेवन लजेक आनी अकमानाक तूं सांपडलोय, पूण तुज्या कश्टां उपरांत आमकां जिवांतपण तुवें हाडून पावयलें. तुज्या कुर्सा उपरांत तुवें आमकां जिवांतपण दिलें. मरणा उपरांत तुज्या आमकां जिवीत तुवें दिलें. जेजू आमच्या जिणयेचे खुरीस मोगान आमी उखलून घेवंक आमकां शिकय. मनशा सैमान कश्ट येताना आमी कंगाल जाता, निराश जाता, भियेता, मरता म्हणा बगता, आमकां सामाचे चड म्हण बगता. जेजू आमचो भावार्थ तीर कर, आमचो बरोसो जिवाळ कर. हांगा आसली आमी फाल्यां आज सकाळीं धांवन आमच्या घरा येताना
आमच्या घरच्या सगळ्यांक आमी एक बरो असो जावंक, तांकां बरोवशाचीं उतरां दिवंक, तांकां आमी एक देख जावन, तुवें आमचे सोंसुल्ले तुमचे सोंसुल्ले कश्ट आमकां एक देख जावन घेवच्याक आमकां कृपा दी. तूं आमच्या मुखल्यान गेलाय, तुज्या फाटल्यान आमी येता, तुज्या वाटेन आमी समकता. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ म्हणलें गीत गावन आमी थोड्या वेळाक आमचो नियाळ संपोवया, विराम घेवंक आमी मुखार सरया. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂಸೆ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೋ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು. ಹಿಂಸೆ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೋ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು. ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ನನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 ಯೇಸುವೇ, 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 ಸ್ತೋತ್ರ, ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ವಂದನೆ, ವಂದನೆ, ಸ್ತುತಿ, ಮಹಿಮೆ, ಮಹಿಮೆ, ಸೊಮ್ಯಾಜಸು, ಸೊಮ್ಯಾಜಸು, ಅರ್ಗಾರ್ತುಕ, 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 ಸ್ತುತಿ ತುಕ, ಮಹಿಮಾ ತುಕ. ಬಸ್, ಹಾ?